पळय कशें आसा, सरकार आज टिफिनाचेर चर्चा करता. हांव एक रेट चार्ट काडटा कशी परिस्थिती आशिल्ली आनी कितें जाल्या ती. 2014 ते 2023 पेट्रोल 60 वयल्यान 105 पावला, डिझल 55 वयल्यान 95 पावला, LPG हो देव जो एक दीस स्मृती इराणी जी आसा पळय हो घेवन तकलेर घेवन बोळ घालून सांगताली की आमचो सरकार आयलो जाल्यार 40 रुपया 50 60 रुपया जातलो, तो आज 1100 रुपया जाला. दाळ जी 80 आशिल्ली ती 170 जाल्या. तेल सादें पाम ऑयल बेसीक तेल जे हेल्थाक चड बरें न्ही पूण तें जर घेतलो जाल्यार आज 180 रुपया जाला. घी म्हणटा ती तर सामान्य मनीस घेवंकूच शकना, 2 टायम्स वाडल्या. दूद जे भुरग्यांक सामकें आवश्यक तें 30 ते 55 जाला, साखर 20 50 जाल्या. आनी नुस्तें म्हणटा तें लागींच ना, म्हणजे ते सामान्य मनीस नुस्तें म्हणटा तें घेवंकूच शकना. आतां ही कॉन्स्टंट प्रायज रायज आसा. हें सगळें चल्लां आसतना आमचो सरकार टिफीन पे चर्चा करता, वेगवेगळे बरें बरें जेवण हाडून खंय तरी बसता आनी ताजे फोटो घालता. अरे मात तरी लज दिसपाक जाय. सामान्य मनीस जो आज हांगा आयिल्लो जो म्हणटा की आपूण पेजूय आज अफोर्ड करपाक शकना, त्या मनशाक तुमी चाळयतात टिफीन पे चर्चा करून. चिंतन शिबीर 5 star luxury resort in South Goa, तुमचे कडेन गृह आधार गृहिणींचे पयशे दिवपाक पयशे ना, पूण चिंतन शिबीर कसलें चिंतलें तुमी, कितें चिंतलें थंय? म्हाका दिसता सरकाराक जाप विचारपी कोण ना अशी परिस्थिती जाल्या, म्हणून आमी आज जाप विचारपाक जाय. चिंतन शिबीर तुमी मंत्रालय बांदला मरे इतलो पयसो खर्च करून, थंय कित्याक जायना? हांगा बसा, हांगा बसा, लोकूय येतले तुमच्या चिंतन शिबिरान तुमकां आयडिया दिवपाक. 5 स्टार कित्याक? 5 स्टारान बरें जेवण दिवन पयशे दिवन कोटींनी खर्च करच्या पेक्षा जे भुरगे जे स्कुलांक तुमी 14-15 रुपया दिता, 15 रुपयान कितें मेळटा तें सीएमान सांगचें की 15 रुपयान जर तुमी सकस आहार जे nutrition which is been said by NITI Aayog also इतलें पावपा जाय म्हणून भुरग्यांक, तें जर तुमी दिवपाक शकना जाल्यार टिफीन पे चर्चा कसली? आमच्या मड्यार चर्चा करा, जेन्ना गोंयकार मरतलो तांच्या मड्यार चर्चा करा, तांच्या फोणार चर्चा करा की गोंयकार कसो मरता आनी गोंयकार कसो जगता काय म्हणून. ही परिस्थिती आसा आज. तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक काडपाक सोदता, जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान परत गृहिणींक आदार जाता की ते कांय 15 रुपयान 1-2 रुपया प्रोबेबली सेव जाता आसतले तांकां कितें दिता ते काडून तुमी एजन्सी दिवपाक सोदता. थंय तो कायदो बॅन करपाक सोदतालो आल्कोहोल बिजनेस एअरपोर्टान कोणा तरी बायलां मनशां दिवपाक, तसो हो ही परिस्थिती. Maybe it will go to Sodexo or somebody will say आं सोडेक्सो दिता. आतां नीड्स आसा सामान्य लोकांचे, सिलिंडर आसूं 3 सिलिंडर तुमी दिता म्हूण सांगलें, खंय ते सिलिंडर? 3 सिलिंडर शेणले चिंतन शिबिरान, ते 5 स्टारांक दिले काय तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिले जे काल वापरताले रस्त्यांचेर? हे डोमेस्टीक सिलिंडर ते रस्त्यार वापरताले, दिसना तुमकां? लोकांक सिलिंडर घेतलो जाल्यार रडचें पडटा, धांवचें पडटा, 1000 रुपया खंयच्यान तरी एकट्या करून हाडचो पडटा. आनी हे जे डोमेस्टीक सिलिंडर जे सामान्य गृहिणींक वचपाक जाय ते तुमी तुमी ते कॉन्ट्रॅक्टरां वापरता. कसलें चिंतन करता तुमी? इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडपाक शकले ना. सरकार सांगता, सीएम सांगता 10,000 काम करचें म्हणून भुरग्यांनी, कित्याक करचें न्ही? एक्सपिरियन्स घेवपाक 10,000 काम करचें न्ही म्हणून करचें म्हणून. 10,000 कितें येता? म्हजे बरोबर यो, एक 10,000 30 दीस जगून दाखय. बेसीक रायस तुज्या कोण 10,000 पगार आशिल्ली ती म्हणटा तशी बसीक लागता 600-700 रुपया, 5,000 पगार. जेवण खाण जेवतली कितें आनी भुरग्यांक पोसतली कशी आनी शाळेन स्कुलान धाडटली कशी, कपडे घेतली कशी? हो जर हे जर सरकार कंट्रोल करूं शकना जाल्यार चिंतन शिबीर is only farce, it is a party thing for all of you. तुमी आज 33 जाल्यार 33 लोक मजा मारतात आनी कांय ना, आनी वेगवेगळीं शिबिरां करतात. इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनीज जाल्यार त्योय बी कोणाक वता थंय आमकां खबर आसा, 4 लोक आसा जांच्या मदीं वांटून दिल्ली आसा सगळी इव्हेंट मॅनेजमेंट. इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडल्यो ना जाल्यार फुडें जातलें कशें? इंडस्ट्रीज जर तुमी हाडले ना जाल्यार फुडें जातलें कशें? IPB is also a farce. IPB is only dealing with hotels and big industrialist and casino people. आज तुमी कसिनो हाडपाक सोदता, एक big area in Pernem is to be given to them. IPB is considering that proposal. पूण इंडस्ट्री हाडपाचें खंय? 1991 92च्या मागीर तुमचे कडेन पॉलिसी आयली ना आनी तुमी म्हणटा पोर्चुगीजांचो खुणो लिपोवपा जाय, पुसून उडोवपा जाय. कसल्यो खुणे उडयतले तुमी काडून? कायदो उडयतले, कॉमन सिवील कोड जो आमकां एप्लिकेबल आसा तो काडून उडयतले. हे सगळे हांगा ज्यो गोंयांत चर्ची आसा त्यो मोडून उडयतले. फक्त डिविजीव पॉलिटिक्स. जर पोर्चुगीजांच्यो खुणो काडून उडोवपा जाय जाल्यार आमकां पोर्चुगीज पासपोर्ट बंद करपा जाय. आज जो सामान्य मनीस गोंयकार जो लंडनाक वता तो पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन तो एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जाय म्हणून वता, ताका जर हांगा धंदो मेळटलो, ताका जर हांगा काम मेळटलें जाल्यार तो कित्याक वतलो? सो फक्त एक एक डायवर्सीव आनी डिविजीव गोश्टी उलोवन जर सरकार अशेंच जर लोकांक पिशे करत रावतले जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. म्हणून आमी आज ही पत्रावळीर चर्चा केल्या, कारण सामान्य मनीस फक्त पत्रावळ अफोर्ड करपाक शकता. सामान्य मनीस जे आमी आज शीत आनी जी दाळ आनी जे लोणचें ताका इल्ले पयशे एकठांय करून जे दिल्ले आसा आनी जो ताचो चण्याचो रोस, which is like a dessert for them because they cannot afford more than this, is what this is symbolic of a life of a common man of Goa. आनी म्हाका अशेंय सांगन दिसता, जशें त्या बायलेन सांगलां की हें आमी जेवपाक शकना कारण आमची ऐपत ना. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.